सो नमस्कार। आता हांव आसा कुळ्या शिगांव पंचायत एरियेक आसा आनी सांगपाचो विशय म्हणजे हांवें एक फाटी हांगसर एक विशय काडलेलो तो म्हणजे एक झाड। हे जे झाड आसा हे एक भयानक स्थितीन आसा आनी त्या झाडाचो खांदो जो आसा हो बेंड जावन रस्त्याच्यान रस्तो क्रॉस केल्लो आसा आनी हो इतलें व्हडलें झाड आसा तो हें कट करपाची गरज आसा म्हण हांवें हांगसर एकदां इश्यू हायलायट केल्लो आनी त्या इश्यूचेर आयज हें झाडां खंय तरी कटिंग करपाच्या मार्गार आसा। सो तुमी पळयता म्हाज्या फाटल्यान केदें व्हडलें झाड जें आसा आनी हो जो खांदो ह्या झाडा मुळांच्यान जो हो खांदो तुमकां दिसता तो खांदो जो आसा हो मोठ्यो गाडयो जेन्ना ह्या रुटान येता आनी दोन गाडयो एक कडेन जाले म्हणटकीर हांगसर एक गाडी सायडीन घेवची पडटा तेन्ना हे जो खांदो आसा ह्या खांद्याक गाडयो वयर लागताल्यो जे ट्रक म्हणा मोठ्यो ज्यो गाडयो ह्या वटेन येता वयता ते। तसोच हांगसर बसींक सुद्दां एक त्रास जाल्लो कारण चुकोन सुद्दां कोणी एक नवो ड्रायव्हर येयलो आनी ह्या झाडाक समज आपटली जाल्यार खुबशे हांगसर लुकसाण जावपाची शक्यता आसताली। सो म्हणून हांवें हांगसर जेन्ना हें म्हाज्या नजरान येयलें तेन्ना हो विशय जो आसा हो हांवें हायलायट केल्लो। तेजें ज्या प्रमाणे प्रोसिजर करपाक जाय त्या प्रमाणे करून बरें इनिशिएटीव घेवन हें झाड जें आसा हें आयज कापपाक येयल्लें आसा। तशेंच फाटल्यान आमच्या फाटल्यान सुद्दां डेंजर जे झाडां आसले जे मोठे खांदे आसले ती सुद्दां कटिंग करीत आतां हे सायडीन येवपाचें चालू आसा। हें जें झाड आसा हें आतां कांय क्षणां भितर हे झाडाचो हें कटिंगाक आतां वयतलें कारण हें झाड जें आसा तुमी पळयतात की बरें ह्या झाडा पासून धोका जो आसा हो आसलो हांगसर। सो हें झाड थोड्याच वेळान मारपाक येतलें आनी तशेंच आमी सरपंच सुद्दां आमी आमच्या माध्यमांतल्यान सरपंचाची सुद्दां बायट घेतले कारण सरपंचान सुद्दां हांगा बरो इनिशिएटीव घेवन ही झाडां जीं आसा डेंजर झाडां कटिंग करपा खातीर बरे त्रास घेतलेले आसा। सो आमी ह्याच माध्यमांतल्यान सरपंचाची सुद्दां जी उलोवणी आसतलें जे तेणें त्रास काडल्या ज्या तरेन फॉर्मेलिटीज करपाक पडटा तेजे मेरेन आमी म्हायती जी आसा ही लोकां मुखार हाडटले। सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदी सावंत देसाय कुळे।